गोवा डेअरीचो वादग्रस्त दुबावीत एमडी नवसो सावंताक निखळावचो गायच्या दुधाचेर 5 रुपया दिवचे म्हूण मागणी घेवन बशिल्ल्या दूधकारांच्या उपासाक ब्रेस्तारात 3 दीस जाले. भर उटंगरात एमडी आड आंदोलन चल्ला. दोतोर केतन भाटीकारान तांचे भलायकेची वासपूस केली. गेली 4-5 वर्सां जो एमडी बसयला त्या एमडीन अक्षरशः ही डेअरी लुटली. ना मानता आमी ताकाच देवपा खातीर जाल्यार बरो प्रोटेस्ट करूया. देर आर लॉट ऑफ वेज टू प्रोटेस्ट. 90,000 लिटरा वयल्यान 60,000 लिटराचेर पावला आमी जाणा. बट तुमचो हेल्थ हे करून तुमची फॅमिली भितर आज तुमी जर कॅटल फिडान गेले आसत 400 टन एक माल घेतला जो माल अक्षरशः माती म्हणून घेतला आनी तो आमच्या गोरवांक हाज्या खातीर आमी प्रोटेस्ट करत ना. म्हणजे आमी अशें विष खाऊन मरप ताच्या पेक्षा अशें मेल्लें सगळें लुटून ताजे वचपाची तयारी चालली. आनी तें जर हांगा तो वचच्या पयलीं जर लुटून गेलो आसत भितर जाल्यार कशें जातलें. हाका काडिल्लो ह्याच भाजपा सरकारान हाका काडिल्लो आनी न्याय दिवपाचो प्रयत्न केल्लो. त्याच भाजपा सरकारान परत ताका हाडलो. कित्याक आतां तो लुट्टा म्हणून इतलो दिसता दोळ्या समोर ताजेर आरोप पूण ताका काडपाचो प्रयत्न जायना म्हणजे आतां अजाप दिसता. आदलो सहकार मंत्री दीपक ढवळीकारूय दूधकारांच्या वासपुसेक पावलो. किंवा जे एमडी आहात ते स्वार्थ खातीर आपल्या ही डेअरीचो उपयोग तरी करून घेतलेलो आसा. ही डेअरी खरें शेतकऱ्याच्या हातात येवपाक जाय. शेतकरी नासतना हेतून शेतकरी आपले कार्ड दाखोवन हे हात निवडून येतात तेंय बंद जावपाक जाय. आणि भाऊ साहेबाचे स्वप्न जे आसा ते पूर्ण करचें अशें हांवें सरकार कडेन मागता. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.